पयली प्रायोरिटी आहा बीच म्हणटे क्लीन आसपाक जाय, बिचाचेर कसली अंदाधुंदी जावपाक जायना, हेज्या खातीर आमी चडान चड हे फाटी काळजी घेतल्या. तेज्या खातीर सारको स्ट्रॉंग आनी बरो डायनामीक आमकां डायरेक्टरी मेळ्ळो आसा. त्या बद्दल स्ट्रीक घेवपाक आमी पयले 2 कायदे केल्यात की जे बिचार सोरो पितात, बाटली दुसरी हेजेर घेवन शेकांचेर आनी हेजेर घेवन बिचाचेर येवन पितात, थंय फोडटात, तेज्या खातीर आमी कायदो केला आनी ऑलरेडी आमच्या प्रेजिडेंटान ताका मान्यताय दिल्या, आमच्या आमच्या गव्हर्नरान, आनी ह्या आतां हें इम्प्लिमेंट जावपाक पावल्लें आसा. आनी डायरेक्टराक सांगलां, इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसात. आमच्यो ज्यो टिमी आसात, जे वॉर्डन, जे बिचा वयले जे पुलीस आनी जे आमचे इन्स्पेक्टर, तांकां ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की कोणीय बिचार कितें बाटली बिटली घेवन पीत जाल्यार ताका 2000 फायन घालपाचें, थंय फोडली बिडली जाल्यार सारकें तांकां काडून भितर उडोवपाचें, जाल्यार एफआयआर फायल करपाची तेंचे केसीस, आनी ग्रुपान आशिल्ले जाल्यार 10,000 फायन. हें आमी सारकें स्ट्रीक वयतले. तशेंच बिचार जे हॉकर्स आसात ते बसपाक जायना, तशेंच बेगर्स आसात ते ट्युरिस्टांक त्रास करपाक जायना. हेजेर आमी स्ट्रिक्टली वयतले आनी बीच नंबर 1 दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसा. हांव मिडिया कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता की असले कोणी मेळ्ळे जाल्यार आमी तेजो फोन नंबर दितले, आमचे जे ऑफिसर बिफिसर आहा तेजो डायरेक्टराचो, रोखडेच कळयात, वॉट्सॅपाचेर फोटो घालात, विथीन 12 अवर्स भितर तें क्लियर करपाचो आमी प्रयत्न करता. मागता तुमच्या कडेन गोंय हें खाली गव्हर्मेंटाचें न्ही, ट्युरिजम हें गव्हर्मेंटाचें न्ही, हें आमचें सगळें गोंयकाराचें, मिडियाचें, सगळ्या लोकांचें. हेजी काळजी घेवप हर एक मनशाची कर्तव्य जावन आसा. आमी जे ट्युरिस्ट येतात ते आमचे अतिथी देवो भव म्हणून आमी मानतात, तेंची सेक्युरिटी, तेंची सेफ्टी दिवप आमचो धर्म असो मानतात, आमची ड्युटी अशी. पण कोणें येवन हांगा अंदाधुंदी करचें न्ही. कायदो हो गोंयकाराकूय आसतलो, बायलांकूय आसतलो. म्हणून गोंय सांबाळपाक, गोंयचें डिसिप्लीन सांबाळपाक आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन ही एक्शन घेवपाची.